it's an evening news bulletin with me, Clinton D'Souza, and here are the top stories. Several Goans have shown their anger against the recently passed Bhumiputra bill. Now, some of the citizens and activists have come out in protest against this bill, and they have demanded not to change the name of this bill. Instead, this bill needs to be scrapped completely, failing to which they have threatened to come out on roads in large number of protests. Sogli law high regarding the Bhumiputri Adhikari bill, CM declare ko law ha. First thing, before going ahead, Parekaran Sanglole special status Goinkara ditle mun. Ma khobar aso na ye special status dipa hai mun. That too not for governments, for outsiders. Secondly, CM को इंसर पर सोदिता तुको agitation या कौन तुके तेरा येता है ते एक और तुको दोर पास जाए ना जले you want someone else to come and take our land and go. Who are staying for years and centuries and ancestors have saved our lands. It's not for you to take and grab and take it and go. This is not in your hands. In going che Koltuka, Halmagnaka, someone outsider coming and telling me, oh, I want your land. Who are you to tell it that you are going to take my land? I strictly and I condemn what CM has said and I want it scrapped. We all want the bill to be scrapped totally. Na zalyar. एक गोइंकर सारको पेटो नहानी उट्टलो same as we have saved for Konkan agitation, Goa Bachao Andolan. The same Andolan will happen in Goa now. I do not know who has drafted this law. It is not drafted by any Goinkar. If there was any person in any drafting committee which had drafted this law, they would have said, declare the name. The word Bhumiputra, if you remove the word Bhumiputra from this bill, then it becomes a bill for people who are not Bhumiputras. It's very clear. So we are the Bhumiputras. So you are saying you would remove the Bhumiputra only from the bill. But it's first it is meant for people who are not Bhumiputras. If people who come and settle down for 5, 10, 20 years are Bhumiputras, what is the name you are giving to the local citizens like Ramesh Gowns and all of us? What are you giving? What is the name? What name should we give you, Ramesh Bhai? What should we use? You are not Bhumiputras. Definition. Dusran konak do adlate. So only BJP government would come out with such stupidity. Only BJP government. Nobody else will come out with such stupidity. That is, the real people are given some other name, and the people who are not Bhumiputras are called Bhumiputras. This is only BJP Natakwadi that is going on. हांव ह्या बिलाक इतलो म्हणजे इतले प्रॉब्लेम जाला म्हाका डिस्टर्ब जाला म्हाज्या मायंडान ते हे बिल वाचून सुद्दां की हांव तुमकां सांगू शकना हो बिल हो आमचा आमी एक गोंयकार म्हणून कशें आमकां कळटलें वॉट इज आवर यू नो हाव यू वील रेकॉग्नायज दॅट वी आर गोंयकार बिकॉज ऑफ आवर लँग्वेज कोंकणी टुमॉरो यू गीव दीस पीपल ऑल द भुमिपुत्र रायट वॉट वील बी आवर लँग्वेज ऑफ दीस लँड कन्नड तमीळ ऑर कोंकणी what it will be. It is our identity. तुमकां इतले हे ना की तुम्ही आमची आयडेंटिटी काबार करता. You have seen people going working outside abroad. तांकां ते थंय हे दिता सिटीजनशीप दिता थंयची दुबयची ना दिना. हे लोक हांगा कामाक येयला आनी तेंचे जे इम्पॉर्टन्स आसा ते तितले पुरता आसूंक जाय. भुमिपुत्र हे न्हू. These are not Bhumiputra. Now, as a Goan Muslim, I am very proud to be a Goan Muslim and I condemn this Bhumiputra bill. On the 15th, I ask all the each of the Goan people to come to the ground and scrap this bill. आमी जे गोंयकार आहा न्हू ते गोंयकारांक आमकां वाटेक जे स्क्रॅप करपाचें हे कोण कडेन वावुरता पळय तेंचें काम हें आसा म्हणजे गोंय स्क्रॅप करप आनी आमकांय बी त्या स्क्रॅपान लोळप गोंयकारांकूय ओरिजिनल जे गोंयकार आहा तांकां लोळप म्हणजे कांय ना निमाणें झिरो आनी तेंचें बरें करप कोणाची तांकां सगळें वांटप सगळें पयशे घेवन आतां तुका प्रमोद सीएमाक कितें सांगपाचें आहा हेजेर प्रमोद सीएम हे मनीस हे बेश्टे कोणें हांकां हाडून पळय बसयला म्हणून हे मनीस कसले प्रमोद सावंत मनीस तो आयज ताणें भुमी अधिकारी म्हणून बिल ताणें इंट्रोड्यूस केला जे कोणाक फायदो आहा तेजेर कोणाक फायदो आहा आमकां तेंचो कांय फायदो ना आमकां हो फक्त दोळ्यांक पाणी लावपाक. Why Bhumiputra Adhikarini bill? Ramkrishna Zalmi, convener of Goin Circle, Munkaranso Awaz, said
that nearly 1964 Agriculture Tendency and Munkaryal Act should be implemented to give justice to Bhumiputra Govans and producer to declare tenants Munkars to be started at the earliest. Watch this special story wherein Ramakrishna explains how this Bhumiputra bill can affect Goans, especially the farmers. जमनीचो अधिकार दितलो जाल्यार नवीन बिलाची कांय गरज नाशिल्ली. पण सरकारान जे गेली 30 वर्सां पासून किंवा 3 वर्सां पयलीं हांगासर म्हणजे कट ऑफ डेट तांच्यांनी एप्रील 19 पासून जे कोण लोक आसात घरां तांकां ते अधिकार दिवपाक सोदतात. तर भूमिपुत्र अधिकारिणी बिल म्हणजे भूमिपुत्र जर म्हटलें जाल्यार हांगासर 9,500 वर्सां पासून जे लोक हांगासर रावतात ज्यांच्यांनी वसाहत करून हे गोंयची शेतां भाटां केलीं तेंकां ते म्हणजे आदिवासी लोकांक भूमिपुत्र म्हणपाक येता. त्याच बरोबर 7व्या शतका पासून ते 16व्या शतका पासून जे अनेक लोक हांगासर आयले वेगवेगळ्या जाती धर्माचे लोक आयले आनी त्यांच्यांनी हांगासर वसाहत करून हांगा कल्टिवेशन करून हांगा ते रावतात तेंकां भूमिपुत्र म्हणपाक येतात. बिलूच जे आसा ते कायदेशीर नसून ते बेकायदेशीर आसा. ताका लागून हे बिल ताबडतोब संपूर्णपणे फाटीं घेवपाक जाय. टेनन्सी एक्ट जो गोंयांत आयला आनी मुणकार एक्ट आयला हो 1964 आयला आनी तेजें इम्प्लिमेंटेशन जावपाक 1976 सुरू जालें. तर तो कायदो जो आसा इतलो सुटसुटीत कायदो आसा. कसेल त्याची जमीन आनी राहील त्याचें घर म्हणजे कितें लँड टू दी टिलर. इतलो बरो सुटसुटीत कायदो आसतना नवीन कायदो हाडप आनी लोकांचे मदीं संभ्रम निर्माण करून कोणाक तरी फायदो करून दिवप हो एक मोठो षडयंत्र आसाशें दिसता. Locals from Girdori in Salseda are up in arms over the material recovery facility plant coming up in their village. Locals have alleged that in the Gram Sabha they had opposed for the same. However, licenses were issued for this construction. They also allege that this plant is being constructed by cutting several trees. आयज आमगे एकले शेजाऱ्यान आमकां फोन केलो अराउंड 9 o'clock सांगपाक की JCB येयल म्हूण हिंगा हिल कट करपाक प्लॉट कट करपाक प्लॉट नंबर 7 आनी सगळे पंचायता बॉडी येयला सरपंच येयला डिप्युटी सरपंच येयला आनी 5 मेंबर्स येयले. सो आमी सांगिल्लें तांकां 4th टायम चलता आतां हिंगा 4th टायम आमी एकठांय जाले हिंगा आमकां हिंगा गार्बेज डंप केलो नाका आमी सांगिल्लें तांकां आनी रिटर्न बिलां 2 फावट दिलां. We have also made a complaint with the Deputy Director of Panchayat. We have also complained to the BDO and we have also given a copy to TCP saying that we don't want this facility in a residential plot. कितले फावटी येयले कितें सांगतालो आतां आमी ताका स्टॉप करपा येयले आमी 4th फावट येयले स्टॉप करपाक आनी आयज ते पुलिसांक येयले म्हणजे पुलीस आनी ते नॉर्मली हो वर्क चलता सॅटर्डेज आनी संडेज कित्याक सॅटर्डे संडेज गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स क्लोज आसतात. Girdoli Panchayat, they are indulging in the irregularity of hill cutting here. Have a look here and the other side. They want to build a garbage dump. Villagers have an objection. We don't want it here. But they are doing everything possible because they have another project worth crores which they want to give the license. And they want to show this as the garbage dump. Our stand is clear. We don't want the garbage dump here. तो दुसरो प्रोजेक्ट येता तो कितें तो दुसरो प्रोजेक्ट येता तो मोळ 1 थिंगा हावजिंग प्रोजेक्ट वर्थ क्रोर्स. सो तो तेजे आड हे कोताय ते ताजे गार्बेज डंप दाखोवपा जाय म्हूण ते हे कोताय गार्बेज डंप. आतां हांगा क्लिनिंग केला आनी कटिंग केला ते सगळें पंचायतान केला ऑफिशियली येवन इलिगली हिल कटिंग आनी क्लिनिंग. ऑल ट्रीज आर कट, हिल्स आर कट इवन थंय केला आनी अदर सायड ऑल्सो. हय हिंगा एकठांय करून आमी प्लॉट घेयलो आहा आनी हिंगा आतां घर काडपा आहा आतां आमी हिंगा मागीर कितें करून घर काडपा हिंगा बाबा अशें घेवन आनी हिंगा रेजिडेंट्सांक कोणाक सांगलो ना तेणी मिटींग घेयली आनी थोड्या लोकांक परमिशन घेवन तेंकाय खबर ना खंय येता तें प्रोजेक्ट खंय येता तें खबर ना तेणी कोणाक थोड्यांक सायन घेतली आनी आमची हिंगा डंप कोताय ते आतां आमी करपा दिवपा न्हय तेशी. It's been more than 13 hours that people in Kolle Mapsa are in dark. No electricity has forced the people to come out and raise their voice. Speaking to HCN, locals from Mapsa highlighted the issues faced
by them due to irregular power supply and regular power cuts. Even after several complaints, there was no solution to their grievances. कशी धावपळ करून लाईट हाडप तेंचेर आसता, आमी काय करू शकना. आमी येवन काम करून घेऊ शकता. लायनमॅन वयर चडटा, आपली कामां करता आनी जेई हांगासर आसा तो धावपळ करून काम घेता. पण LT लायनीचेर म्हणटा तो आपूण LT लायन म्हाका प्रत्येक फावटीचो सांगता STचो जेई फोन घेतलो आपूण LT लायन. हें म्हाका दिसता तेंच्यांनी मेळोन जर काम केलें जाल्यार काय प्रॉब्लेम जावचो लोकांक खातीर. कारण आमकां चिंततना आमच्या जनतेचो ट्राय करून चिंतूंक जाय, आमच्या वॉर्डाचें चिंतूंक जाय आनी म्हापशेकारांचें चिंतूंक जाय. म्हणून हांव मागता की जेई कडेन मागता किंवा EE कडेन मागता की बेगींतल्या बेगीन जेई जो आसा गावडे तेका तेचें काम जें कितें आसा तें तेका सांगून दिवचें आनी मनशां वांगडा कशें उलोवप हें तेका कळोवन दिवचें. तो तुमकां कॉपरेट करना म्हणून? हय, आमी आमदारा कडेन ऑलरेडी पावयल्लेले आसा. जेन्ना फाटले दीस जाले तेन्ना आमी आमदारा कडेन पावयल्लेले आसा. आमदारान नोट घातलेलो आसा आनी काबराला कडेन उलयतलो म्हणून आपूण तेजे कडेन सांगलेलें आहा. मागता आमदारा कडेन की बेगींतल्या बेगीन गावडे जो आसा तेचेर एक्शन घेवची. बेगीन लायट येतली म्हणून. आतां 13:30 वरां जालीं. लोकांचो फोन येवसर चालूच आसा फोन येवप. कारण लायट ना म्हणटकूच फोन मार. सायक्लोना मेन म्हणजे सायक्लोना टायमार सुद्दां गावडे जो आसा तो नासलो. तेन्ना तेंच्यांनी आनी एक रिजन सांगलें कितें तरी आमी मानता. पण आतां तरी सायडीर तो आमकां जाय. कारण इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे मनीस जे आसा तेंचे जर तांकां कितें जालें जाल्यार कोण जबाबदार. तर आमी काय फोन लावन कोणाक काय सांगूंक शकना. ते आसतना फोन कितें जावन तरी कितें तरी लोकां कडेन हें जावन लायन बंद कर हें कर तें तेंच्या हातीन आसता. म्हणून म्हाका तेणी येयन मातशें हें घेवचें तेजें. हे सद्या लायन तुटलेली पळय ती आमी चार्ज केला. लायट येयली आतां. एट प्रेझंट सगळ्यांक लायट आहा. ओनली थिंग कितें जालें राती 2-3 कडेन प्रॉब्लम आशिल्ले. सकयल खंय मोसुंडी थंय लायन तुटिल्ली. मेन सेक्शन लायन तुटलेली. अनसाबादानूय प्रॉब्लम आशिल्लो. त्या खातीर मातसो टायम जालो. आतां एट प्रेझंट सद्या केलें आमी चार्ज केला. लायन चालू केल्या. स्थानिक जो नगरसेवक आसा त्याचो एक आरोप आसा का तुमचो जो जेई आसा गावडे ते कॉपरेट करून हेचेर कितें म्हणना तुमी सद्या हे लायनीन तुमी आसात जेई म्हणून? हांव ST पळयता. हाय टेंशन फूल म्हापसा हांव पळयता. आनी तूं हे सायटीक येयना तो दिसात ना कारण कितें ते ऑफिसान नासता? आसता ऑफिसान आसता. येता न्हय फिल्डार येना? येता. COVID cases have not yet decreased. Positivity rate now stands at 2%, says Chief Minister Dr. Pramod Sawant. CM also clarified that people entering Goa must be vaccinated, both doses or compulsory RT-PCR tests, while people coming from Delhi and Kerala must produce a RT-PCR negative certificate even after being vaccinated. ओपनिंगाचेर अजून निर्णय जावंक ना. ओके, आमचो अजून हांवें जशें म्हटलां की सेकंड डोस टिचरा खातीर आनी बाकीच्या स्टाफा खातीर आमी परमिशन्स मागला. ते परमिशन येवन जर तेंचो सेकंड डोस कंप्लीट जातलो आनी वील सी हे केरळ सारकिल्या राज्यांत जे आसा पळय हो थर्ड वेवचो केसीस खूब मोठ्या प्रमाणात वाडपाक लागल्या. केरळांतल्यान येवपी लोकांक आमी कंपल्सरी RT-PCR म्हटल्या. बाकीच्या कडेन जर आमी म्हणटा की जशें कोवीड नेगेटिविटी सर्टिफिकेट चलता खंय कोवीड डबल डोस किंवा कोविड नेगेटिविटी बाकीची सर्टिफिकेट चलता पण थंयच्यान RT-PCR प्लानिंग जो फेस्टिवल्स है इसके हिसाब से अभी तक पॉजिटिविटी 1.8 to 2% तक है. अभी भी कोई एक दो डेथ स्टेट में हो रहे हैं. पूरे प्रिकॉशन के साथ हमेशा के लिए बहुत सारे टेस्टिंग गोवा में करते हैं. आगे आने वाला फेस्टिवल ध्यान में रख के हम SOP लोगों के लिए निकालेंगे, लेकिन लोगों ने बड़ी मात्रा से इकट्ठा न होना चाहिए. इसीलिए गवर्नमेंट की कोशिश है कि इस तरह से बड़ी मात्रा से फेस्टिवल टूरिस्ट के लिए कुछ एट प्रेजेंट तो हम टूरिस्ट के एट प्रेजेंट जो SOP स्टेट में है विद कोविड नेगेटिव सर्टिफिकेट है और डबल डोज बोथ डोसेस और वैक्सीनेटेड कंप्लीटेड. इसीलिए इन लोगों Well, the much awaited Damodar Bajani Sapta festival will be celebrated in a subdued manner, the second year in a row in the midst of the pandemic. While the devotees will not be allowed to enter the temple, the religious activities will be streamed on social media. अंदू वर्सा 14 तारखेक सप्तक आसा 14-15 पण डिसिजन जाला त्या प्रमाणे 14, 15 आणि 16 म्हणजे सोमारा लेट इवनिंग पर्यंत जो स्वातंत्र्यपद रोड आसा देवळा कडला हे दोनूय रोड आसा हे ट्राफीक सगळे 100% ब्लॉक करून दवरताले. कसलेच तरेचे ट्राफीक यो वच करचे ना. लोकां खातीर तो रोड बंद दवरपाचो केला. आणि तेच प्रमाणे लास्ट इयर जशें आमी SOP फॉलो केल्या तेच पद्दतीने SOP फॉलो करून आमी सप्तक मनोवपाचें केला. तातूंत अशें आसा की आमी हे अंदू वर्सा भाविकांक जे आसा हे देवळान दर्शन मेळचें ना.
ताच्या खातीर आमी वर्च्युअल जे आसा फेसबूक आनी यूट्यूब हाज्या माध्यमांतल्यान तांकां दर्शन मेळचें 24 तास म्हणून आमी वेवस्था केल्लेली आसा. ताच्या खातीर देवळा कडलो जो भाग आसा हो आमी पूर्णपणे गेल्या वर्सा पद्दतीन जातलो. शॉपां आमी म्युन्सिपालिटीक रिक्वेस्ट केला की एक सुद्दां शॉप जे आसा देवूळ आनी तेज्या परिसरांत एका सुद्दां देवळाक परमिशन दिवची न्ही, कारण ताच्या नंतर SOPचें खंय तरी उल्लंघन जावपाची शक्यता म्हणून आमी उत्सव समिती जी आसा उत्सव समितीन जे कितें आमच्या नदरेक येयला तें आमी गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीक रिक्वेस्ट केला की तुमी जाता तितले आमी तुमकां सहकार्य करपाक रेडी आसा, पण हे SOP फॉलो करून सगळ्यांनी उत्सव करपाक मदत करता. आनी आमी एक सप्तकाक भजना बद्दल एक निवेदन केलं. म्हणजे गेल्या वर्षी कितें जालें, आमी दर वर्सा 24 भजनां जातात देवळान, म्हणजे 24 तास 24 भजन करतात ते. पण ह्या वर्सा आमी कितें केलें, रवींद्र भवनान सगळ्यांचें रिकॉर्डिंग केलां, एक तास भजन, आनी तें भजन हांगासर रिकॉर्डेड हांगा आयकूंक मेळटलें. म्हणजे देवळान आवाज येतलो प्रत्येक भजनाचो, एज इफ ते भितून भजन चल्लेले भशेन. आनी हे एका जर आमी खंयच्या चॅनलाकूय दिवपाक शकता, अजून ते चल्लेलें ना. And now for the weather update, there was no large change in the weather. Moderate rainfall to continue in Goa. The state of Goa will continue to receive heavy rainfall during the next 24 hours. This is what was forecasted by the IMD. Rainfall recorded in millimeters across the state in last 24 hours is Pernes 6.8 mm, Mapsa 4 mm, Penjim 2.4 mm, Old Goa 36.3 mm, Sanklim 7.6 mm, Ponda 13.8 mm, Murmugaon Dabolim 2.4 mm, Margaon 28.2 mm, Kepe 26.4 mm, Sangye 29 mm, Kankon 6.8 mm.